नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज केरळांत तिरुअनंतपुरमांत विक्रम साराभाई अंतराळ केंद्राक भेट दिली. सुमार 1,800 कोटी रुपयाच्या 3 म्हत्वाच्या अंतराळ मुळाव्या साधनसुविधा प्रकल्पांचें तांणी उक्तावण केलें. ह्या प्रकल्पांत सतीश धवन अंतराळ केंद्र, श्रीहरिकोटा हांगाचे PSLV एकत्रीकरण सुविधेचो आस्पाव आसा. महेंद्रगिरी हांगाच्या इस्रो प्रॉपल्शन कॉम्प्लेक्सांत नव्या सेमी क्रियोजेनिक इंटिग्रेटेड इंजिन आनी स्टेज टेस्ट सुविधा तशेंच VSSC हांगा ट्रायसोनिक विंड टनलाचोय आस्पाव आसा. प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार गगनयान मोहिमेच्या तयारीचो नियाळ घेतलो. तशेंच गगनयान मोहिमे खातीर वेंचिल्ल्या 4 अंतराळवीरांची नांवां तांणी जाहीर केलीं. हातूंत ग्रूप कॅप्टन प्रशांत बाळकृष्णन नायर, ग्रूप कॅप्टन अजीत कृष्णन, ग्रूप कॅप्टन अंगद प्रताप आनी विंग कमांडर शुभांशु शुक्ला हांचो आस्पाव आसा. गगनयान मिशन हो भारताचो पयलो मानवी अंतराळ उड्डाणाची खाशेली कार्यावळ आशिल्ल्याचें इस्रोच्या केंद्राचेर तयारी सुरू आसा. ते उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तिरुअनंतपुरमांत भाजपान आयोजीत केल्ल्या पदयात्रेंत वांटो घेवन लोकांक संबोधीत केलें. केरळ दौऱ्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तामिळनाडूच्या 2 दिसांच्या भेटेर वतले. थंय 17,300 कोटी परस चड तरेकवार सुविधा प्रकल्पांचें ते उक्तावण करतले. उत्तर प्रदेश, कर्नाटक आनी हिमाचल प्रदेशांत 15 राज्यसभा जाग्यां खातीर मतदान जालें. हे खातीरची मतमेजणी आयजूच जातली आनी सोमतोच निकाल जाहीर करतले. हातूंत उत्तर प्रदेशांतल्या 10, कर्नाटकांतल्या 4 आनी हिमाचल प्रदेशांतल्या 1 जाग्या खातीर हें मतदान जालें. सकाळीं 9 वरांचेर सुरू जाल्लें मतदान सांजेची 5 वरां मेरेन सुरू आशिल्लें. राज्यसभे खातीर वट्ट 56 जागे रिते आशिल्ले. तातूंतल्या 41 जाग्यांचेर उमेदवार बिनविरोध जिखून आयिल्ले. हातूंत भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डा, रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव, काँग्रेसीची आदली अध्यक्ष सोनिया गांधी हांचो आस्पाव आशिल्लो. मोदी सरकाराच्या 3ऱ्या कार्यकाळांत भारताक संवसारांतली 3री सगळ्यांत व्हड अर्थवेवस्था करपा खातीर सरकार वचनबद्ध आसा अशें अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी म्हळां. भारतीय अर्थवेवस्था ह्या सरकाराच्या फाटल्या 10 वर्सांच्या कार्यकाळांत 5व्या स्थानार पाविल्ल्याचें सीतारामन हांणी सांगलें. त्यो आयज नवी दिल्लींत विकसीत भारत @2047च्या राष्ट्रीय बसकेंत उलयताल्यो. फुडले पिळगे खातीर सुदारणा हेंच सरकाराचें पयलें प्राधान्य आसतलें अशें तांणी विकसीत भारताच्या दूरदृश्टीचेर भर दितना सांगलें. देशांतल्या सगळ्या स्तरावेल्या लोकांनी मेरा पहला वोट देश के लिए मोहिमेचो संदेश पयलेच फावट मतदान करपी तरणाट्यां मेरेन पावोवपाचो उलो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मारला. वेंचणूक प्रक्रियेंत लोकांनी अदीक वांटेकार जावचे अशें समाज माध्यमावेल्या एका पोस्टा वरवीं प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी सोशल मिडियाचेर घातिल्ली मेरा पहला वोट देश के लिए एन्थम प्रधानमंत्र्यांनी शॅर केल्या. पयलेच फावट मतदान करपी युवा मतदारांक तांच्या लोकशायेंतल्या हक्कां विशीं जागरूक करपा खातीर ही मेरा पहला वोट देश के लिए मोहीम सध्या सुरू आसा. देश आपलो शताब्दी सुवाळो मनयतलो तेन्ना भारत दरेक मळार उंचेल्या स्थानार आसतलो असो विश्वास घरमंत्री अमित शहा हांणी उक्तायला. ते आयज गुजरातात कलोलाच्या श्री स्वामी नारायण विश्वमंगल गुरुकुला वतीन नव्यान बांदिल्ल्या वैजकी महाविद्यालयाचे उक्तावण केले उपरांत उलयताले. NDA सरकार देशाच्या पुराय उदरगती खातीर वचनबद्ध आशिल्ल्याचें तांणी मुखार सांगलें. फाटल्या 10 वर्सांत सरकारान वैजकी शिक्षण धरून हेर उंचेल्या शिक्षणाची व्याप्ती वाडयल्याच आनी तेच वांगडा वेगवेगळ्या अभ्यासक्रमांची सुदारणा लेगीत केल्या अशें शहा हांणी म्हळें. युवा उद्देजकांक उर्बा दिवपा खातीर सरकार फावो तशा वातावरणाची निर्मिती करता अशें शहा हांणी स्टार्टअपांचेर भर दीत सांगलें. इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगाच सोंपता.